याज्ञिका की ओकार दियों गीत कियोया 828 on page number 14. Amche kadiro soria tare koruda koila Sovis pora chamana Sontosa egit gada Sovis pora chamana Sontosa egit gada बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी Amen. आमच्या सोमिया जेसू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाळ भाव भयणीनो, आमी आनी एक नव्या सुमनांत आमी भितर सरल्या. ह्या सुमनांत आमकां देवान आशिर्वाद घालून सदांच आमकां सांगात दिवंक आमी ताचे कडेन मागुया. खेरीत भशेन आमी देवाकूच व्हडांतल्यो व्हड गिरेस्तकाय म्हूण आमच्या जिवितांत आमी देवाकूच आमी पयलो जागो दिवंक आमी वावरूंक ताचो आदार आमी मागुया. जायते फावटी आमच्या जिवितांत देवाक फाटीं दवरून आमचे गिरेस्तकायेक आमी पयलो जागो दिल्ले आसता. तर देवाचे काकलूत आनी एकामेकाचे बोगसोने मागुया. सगळी बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सोरपोरीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडार उचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच सांकवार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. Somia kaklutko Somia kaklutko Krista kaklutko Krista kaklutko Somia kaklutko Somia kaklutko. प्रार्थुया. मोहिमेवंत देवा, सोर पदवीदार बापा, सदां तुजी भक्ती करूंक आनी खऱ्या मनान तुजी चाकरी करूंक आमकां फावो कर. हे आमी मागता आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता उदेशी तो खरो देव तुजे सवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजभर चलयता सासणाच्या सासनाक. आमेन. बागयोन पावलून एफेसकारांक बरयलेले चिटी वेलें वाचप. बावा भयणानो, तुमच्या अपराधान आनी पातकां पासत तुमी मेलोल्यांत तेन्ना ह्या संवसाराचे चाली पोरमोणे आनी वाऱ्याच्या पदवीन चलयता त्या अधिकाराच्या मुणगे देवाच्या कल्पनान तांचे सोवें आतां वावुरतात त्या आत्म्याच्या नेमा पोरमोणे तुमी जियेतेल्यांत. खरेंच म्हणल्यार आदीं आमी सगळीं ताची असलीं आसल्यांव. कामचारी जिवीत जियेताल्यांव, कुडीच्या वडोवण्या पातल्यान चलतल्यांव आनी आमच्या वाद्याची जाल्यांव. आनी अशें आमी एरा भाशेन सैमान
देवाच्या रागाक सापडलेल्या. पूण देवाची काकलूत इतली व्हड आनी इतलो ताणें आमचो मोग केलो की आमच्या पातकांक लागून आमी मेल्ल्या तेन्ना क्रिस्ताच्या एकवटान ताणें आमकां नवो जीव दिलो. ताज्या फुक्या देण्या तुमची सोडवण जाली. क्रिस्ता जेजू सोवें तांच्या सांगाता ताणें आमकां पुणोन जिवंत केलीं आनी तांचे बरोबर आमकां स्वर्गार बसयलीं. ह्या पोरी जेजू क्रिस्ता सोवें आमचे ताई आपलें बोलेपण दाखोवन फुडल्या शेडकां तांणी आपली अप्रिमीत कृपा कोलीत केली. कारण देवाचे कृपेन बावडटा उद्देशी तुमकां सोडवून मेल्ले तुमचे ओस्तोंगी न्हय पूण देवाचे फुक्याचें देणें. ह्या कामांत आमी मिजाज करूंक न्हय, कित्याक आमची सोडवण आमचेच कोन्या वरवीं उपजोना. आमी देवाची रोचना. आपणें आदीं फुडेंच तयार केल्ले बऱ्या कोन्याचें जिवीत आमी जिवंक क्रिस्ता जेजू सोवें ताणें आमकां रोचल्यांत. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जावं दी. सवेस्परान आमकां रोचल्यांत ताचे आदीं आमी आसांव. पोतून म्हणुया. सर्वेस्परान आमकां रोचल्यांत ताचेच आदीन आमी आसांव. सवेस्पराचें सोवें कोरात. अनुदान ताची भोक्ती कोरात. सुरगितां गावून भितर सोरात. सोतोसान याद देवा मुखार. जबाब. सर्वेस्परान आमकां रोचल्यांत ताचेच आदीन आमी आसांव. सवेस्पर आमचो एकलोच रोचणार. तो आमचो बापूय तो सांबाळणार. विस्वासान येयात तर ताचे मुखार आमा सोमेस्तांक तो घेवंक रावता. जबाब. सर्वेस्परान आमकां रोचल्यांत ताचेच आदीन आमी आसांव. तो गोवली आमी ताज्यो शेल्यो. मोयपासान चोरूंक सांबाळुया. ताचे मुखार तो आमचो देव. आमी ताचो लोक ताची पोरजा. जबाब. सर्वेस्परान आमकां रोचल्यांत ताचेच आदीन आमी आसांव. ताजे दारवटे काडून येयात. ताच्या मंदिरान भितर सोरात. देवा दिनवासूंक एकठांय जायात. सगळीं बरोबर गायंत नोमान. जबाब. सर्वेस्परान आमकां रोचल्यांत ताचेच आदीन आमी आसांव. आमचो सवेस्पर कितलो बरो ताचो माई मोग सासणांक उरतो. ताज्या उतराचेर विस्वास आमचो. पिळकेचे पिळकेन तो विस्वासी. जबाब. सर्वेस्परान आमकां रोचल्यांत ताचेच आदीन आमी आसांव. उद्गार. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora. खुशी मोनान जी कॉरेन्स गरीब ती कॉरेन्स बागी. सुर्गीचे राज कॉरेन्स तांचें. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सौम्या. लोकाच्या जोम्यांतल्या कोण एकल्यान जेसूक म्हणलें, गुरुजी आमकां पडला त्या दायजाचो वांटो कुशीन काडून म्हाका दी म्हूण म्हज्या भावाक सांग. पूण ताणें ताका अशी जाप दिली, इश्टा तुमचे भितर न्याय नीत वो वांटप
करूंक म्हाका कोणें नेमला. मागीर ताणें तांकां सांगलें, चोत्राय दोरात आनी सगळे तरेच्या आपसुवातींतली मेकळी रावात, कित्याक कोणाक हुस्कोळ गिरेस्तकाय आसली जाल्यार ताचें जिवीत तिचेर दवरलोलें ना. मागीर ताणें तांकां एक वपार सांगली. एक गिरेस्त मनीस आसलो आनी ताच्या शेतां भाटांक खूब पीक जालें. तेन्ना तो आपणाच भितर चिंतूंक लागलो, म्हजो पीक पाडो भरून दवरूंक म्हजे लागीं जागो ना. हांवें कितें करचें? आनी ताणें म्हळें, अशें कोत्तलो, म्हजे कोडे मोडून तांचेकूय व्हडले बांदतलो आनी म्हाका पिकला तितली आनी म्हजी गिरेस्तकाय तातूंत बरोवन दवरतलो. मागीर म्हज्या ओत्म्याक अशें म्हणटलो, ओत्म्या म्हज्या, सोबार वर्सांक पुरोसो खूब माल तुजे आदीन आसा. विसव घे, खा, पिये आनी मोज मार. पूण देवान ताका म्हळें, पिश्या, आज राती तुजो ओत्मो परत मागचो आसा. म्हणटच तुवें तयार करून दवरलाय तें कोणाक? आपणाक तेवें एकठांय करता, पूण देवा मुखार गिरेस्त जावंक ना. ताची कोत ही. जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने. वखाणी तुका क्रिस्ता. प्रिच्या भाव भयणो, आमकां सगल्यांक देवान सोबार देण्यांनी भरला. हांचे मदें एक देणें म्हटल्यार आमची गिरेस्तकाय. आयज ही गिरेस्तकायेचे गजाल कोत्ताना आयच्या शुभ वर्तमानांत जेसू आमकां कितें सांगता तें आमी आयकूंक जाय. गिरेस्तकायेचे गजाल कोत्ताना जेसू आमकां सगळ्याक चतूर रावंक शिडकायता. कित्याक जायते फावटी आमी मनशां गिरेस्तकायेचे आशेन आमी बोल्ला आनी गिरेस्तकाय आनीकूय सोडूंक आमकां आमी आशेता. प्रिच्या भाव भयणो, अशें आमी गिरेस्तकाय जोडटा आसतना आमी एक वस्तू आमी विसरता की व्हडांतली व्हड गिरेस्तकाय म्हटल्यार आमकां जेसूच आमचो सोडवणदार. आमी ही सोडवण जोडूंक जाय जाल्यार जेसू भशेन जियोंक जाय. दुसऱ्याचे हुस्क्यान कांय नासतना वो आमकां जाय तितलेंच आमी धरून आमी जियोंक गरज. पूण जायते फावटी आमकां जाय तितलेंच न्हय, पूण नाका तितलें आमी जोडून दवरता. प्रिच्या भाव भयणो, आमी अशें गिरेस्तकाय एकठांय कोत्ताना एक वस्तू आमी विसरता की ही सगळी गिरेस्तकाय आमी एकठांय केलेले सगळे देवान दिलेले देणे. म्हणटच देणे आमकां चड गरजेचे हो देणे दिनार हाका आमी विसरता. आशयान भरलेले मनशाचे तीन भाशेचे वागणूक आमी पळयता. प्रिच्या भाव भयणो, पयले सुवातेर आमी पळयता थोडे मनीस थोडे मनशाच्या जिवितांत आमी नदर मारी जाल्यार गिरेस्तकायेचे मोगान पडटात. गिरेस्तकायेचे मोगान पडटात म्हणटच कितें जाता तांच्या जिवितांत आपणा खातीर जियेतात. आपलेच पासत चिंततात, दुसऱ्या पासत न्हय. आपल्या पासत आनीकूय जोडटात, आनीकूय एकठांय कोत्तात. गिरेस्तकाय एकठांय कोत्तात तितलेय गिरेस्तकाय पयशे आपल्या पासतूच वापरतात. दुसरी वस्तू म्हटल्यार थोडी मनशां आमी पळयता दुसऱ्याचे गरज
वो दुसऱ्याचे वंदोवणी आमी ओळखून घेवंक आमी फुडें सरना. कित्याक आमची गिरेस्तकाय, आमचे पयशे, आमचे दोळे धांपतात. दुसरी वस्तू आमकां दिसची पडना. म्हणटच पिच्च्या भाव भयणो, जितलो आपलेपण वो आपस्वातीपणान जियेता तितले ते दुसऱ्याचे कांय पडना. दुसऱ्याची गरज ताका ओळखूंक जायना. म्हणटच पिच्च्या भाव भयणो, तो आपणा खातीर जियेता तेन्ना दुसऱ्या खातीर जियोंक ताच्यान जायना. कांयच करूंक जायना दुसऱ्या खातीर. तिसरी वस्तू म्हटल्यार आनिकूय थोडी मनशां आसात, तांचे आशा धरून जियेतात. तांची मनशाची वागणूक पळयल्यार ती कुड्ड्या देवाक वो देवाक तो नमस्कार करतात. आमी पळयता ओ देवाक तो नमस्कार करतात. ओ देव, ओ कुड्डे देव म्हटल्यार कोण? आमच्या जिवितांत जायते फावटी गिरेस्तकाय आमचो देव जाता. म्हणटच देव सेकंडरी, दुसरो लास्ट. थोडी विसरतात देवाक वेळ दिवंक, मागण्यांत वेळ सारूंक, मिसाक वचोंक. कित्याक आमी आमचे गिरेस्तकायचे हुस्क्यान आमी जियेतात. दुसरी वस्तू म्हटल्यार ओत्मीक वाडाय आमच्या जिवितांत जावंक जायना. जायते फावटी जायते मनशां अशेंच जियेतात. पिच्च्या भावनो, हाकाच लागून आयज जेसू आमकां सोत्राय धरूंक आमकां शिडकायता. ह्या गिरेस्तकायाक लागून आमचें जिवीत कितें जावंक शकता. आमचें जिवीत हांगासर आमी बरें भशेन जियेना जाल्यार आमी दुसरी जिवीत, सासणीक जिवीत जोडूंक जाता काय ना, जाता वो ना तें आमकां जेसू सांगूंक सोदता. प्रिच्या भाव भयणो, आमी देवाक आमी तर ही तिनूय वस्तू आमी आमच्या जिवितांतल्यान काडून पयस जावंक जाय जाल्यार एक वस्तू चड गरजेचें. सदांच आमी देवाक पयलो जागो आमच्या जिवितांत दिवंक गरजेचें. सदांच आमच्या काळजांत, आमच्या मनांत देवाचें चिंतप, आमी आमचे ओत्मीक वाड्याचें चिंतप आमी करूंक चड गरजेचें. तेन्नाच देव आमकां सासणीक जिवीत बसयतलो. जायते फावटी प्रिच्या भाव भयणो, आमी सगळीं ह्या गिरेस्तकायचे, ह्या संवसारी वस्तूचे गुलामपणां जियेतात. पूण जेसू देव आमकां गुलामपणां जिवंक दिना. कित्याक ताणें आमकां आपल्या भुरग्या कशें ताणें मानून घेतला. म्हणटच आमकां सोर्गींचें दायज रावता. ही सोडूंक जाय जाल्यार पिच्या भाव भयणो, आमचे कडेन आसा तें आमी दुसऱ्यांक वांटून, खेरीत भशेन गरज आसा तांकां तांचे सवें आमी वांटून दिवन आमी जिवंक गरज. म्हणटच पिच्या भाव भयणो, देवाचो आदार आमकां मागया. बळ आनी धीर आमच्या जिवितांत दर एक दीस आमी देवाकूच पयलो जागो दिवन आमी आसा तें आमचे कडेन आसा तें गिरेस्तकाय दुसऱ्या सवें वांटून दिवन वो दुसऱ्या सवें आमी देवाचो मोग दाखोवन देवाक दुसऱ्या सवें आमी वळखून घेवंक आमी वावरूंक ह्या मिसांत मागुया. पेटवणी वेळार आमी गीत घेवया. C21 on page number 37. Yadik babacha hata Kite vidir dovorta Kite katay tiaundia Kite katay te karshi
चाहता कि te vedir de voltar. Mosok mo adiku, moche kaliza mo, moso sonto sanidu, sogli mochi jin galta, mosok mo adiku, moche kaliza mo, moso sonto sanidu, sogli mochi jin galta. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान स्वरूप उदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नक्की पवित्र सभेच्या दवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुवें आमच्या हातांनी घालाय त्या देणया वरवीं तुजी कृपा आनी नितोळकाय आमकां दी. तुजे सेवेक भेटयलोल्या ह्या पवित्र गुटा वरवीं आमचें मन पातकांतले मेकळे कर आनी अशें आमचें जिवीत शुद्ध निर्मळ जावं दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमचे देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सौर पदवीदार आनी सासणाचे देवा, स्वरूप काळे आनी सर्वताय, आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीसून आमच्या फायद्याचो. आमचे दिनवासणेची तुका कसलीच गरज ना. तरी तुका आमी दिनवासांव जाल्यार हेवूय तुजेंच आमकां आनीक देणे. आमच्या दिनवासणेच्या प्रार्थनान तुजी वडवीक बिलकुल चडोना. तरी असले प्रार्थना करून ख्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमीच तुजे कृपेंत वाडत वेता. देखून स्वर्ग आनी संवसार आनी देव तुताचो दोलबार तुका मान भोवमान दितात. तांचे बरोबर आमी तुजे किर्तन निरंतरी गायता. Sorvespor tu, sorgani sonsa, moля tuja voi bova, utsorgi tu kazoi zoi. Sorvespora cenavi, yeta ta kazo, utsorgi tu kazoi zoi. बापा क्रॉस पवित्र तुमच्या सगळ्या पवित्रपणाची सोर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेसू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोस्ट मरून सुसूंक आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काळज घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काळज, नवी आनी सासणीक कोराराचें रगत, पातकांचे बोगसोने मेळच्याक तुमचे पसत आनी सोमेस्त मनशा पसत ते वारवतले. हे म्हज्या उगडासा करात. Bavarta so good por gotuya. Tuja kursa ani puno jivok poda vorvi. Tu veram ka sodo ili sobia. Samsara ja sorvoda
आमची सोडवण कर. बापा जेसूच्या मरणाचो आनी पुनो जिवनपणाचो मी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंड आनी सोडवणेची काळ सुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवास जावं. आनी जेसूची कुडीन रगो सेवतले आमा समेत सांग पवित्र आत्मेवर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पर आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळे आदनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्ल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे कोतीन मेल्ल्या समेत सांग तुजे परजोड तुमकां मोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्ताची दया कर म्हण आमी मागता. अंकवार मरे दयाचे मे सांगाती बागेवन जुसेत सोपोती बागेवन तूं धरून तुता आनी सर्व काळी तुका मनवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेसू वरवीं त्या जेसू संगाता त्या जेसू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदवेदार बापा सर्वदोनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमच्या सोडवंडाराची आज्ञा मनात धरून ताणे शिकवलेले प्रार्थना दीर्घ घेऊन म्हणूया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज सामका येवं. तुझी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिनाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सोबस्काय आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेसू क्रिस्ताचे इन्याक आमी बरोवाशान वत्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन स्वरुपातकांतली सुटोय आनी सर्वाकांतांतली वाटाय. कित्याक राजबोडकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासनांक. सुमिया जेसू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावर्थाचेर दिश्ट घाल आनी तेजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूं तिका एकवटान सांबाळ. तुजी येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. शांती तुमकां. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटेले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटेले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटेले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटात ती. ही शेळीच्या जेवणाक आपयल्यात आमी सगळीं सुबाकी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. क्रिस प्रसाद वेळार गीत घेवया. D21 on page number 58. Dadushi saya ta laglia hotmia Jesushi ya sukona slowly zorit lepio Dadushi
Isaiah, तुझ्याशी येता जेजू, आमचीशी तू राव जेजू, तू एकलोच आमचो विश्वास, तू आमचो विश्वास, तुझ्याशी येता जेजू, आमचीशी तू राव जेजू, तू एकलोच आमचो विश्वास, तू आमचो विश्वास. ह्या वेळार आमकां जेजू साक्रामेंताच्या रुपांत घेवंक घडना, तर भावार्थान हे मागणें करुया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजे भोव अमोळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या पोरी हांव तुका वेंग मागतां, आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सोशिल्लो कोट सरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, ह्या सोर्गींच्या जेवणांत परतून परतून वांटो घेवन तुज्या जिवान आनी मोगान आमी वाडोशी कर. ताचे वरवीं ह्या संवसारी जिविताक गरजेचो सगळो आदार आनी सर्गींच्या गुटांची अदीक वदीक संपूर्ण समजणी आमकां मेळूं म्हूण आमी मागतां. जेसू क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसूं. सौर पदवीदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात, क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. गीत घेवया F24 on page number 97. जो कोण म्हजी सेवा करता, ताणे म्हजो पाटलाव करचो. जो हांव तुमचो दोनी आसा, थंय आसतलो सेवक म्हजो. जो कोण म्हजी सेवा करता, ताणे म्हजो पाटलाव करचो. जो हांव तुमचो दोनी आसा, थंय आसतलो सेवक म्हजो.